जेजू क्रिस्ताती मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो कात्रेन बाई उतर प्रायेची ती एक आवय पूण आतां विधव. तेजी भुरगीं बऱ्या कामार आसून विविध गांवांनी आसात. ती घरा एकलीच आसा. तिका राती इल्लो सांगात दिवंक उगोण जाता देखून शेजारची एक अक्रिस्तांव स्त्री येवन रावता. त्या एका दिसा राती कात्रीन बायाची भलायकी बिगडली. तिका आस्पत्रेक व्हरण आसतना निर्वो गुत्तून आसतलो. पूण तिका आतां आस्पत्र्याक व्हरचें कोणें? तिची म्हणली कोणीय नात. तिची भलायकी बरी ना म्हणून शेजारच्या खबर मेळ्ळी आनी शेजारची ती ही म्हणून लागीं आयली. थोड्यांनी एम्बुलन्स मांडावळ केली आनी थोड्यांनी तिका आस्पत्रेक वचोंक तिचे सांगात दिवंक मुखार आयली आनी थोड्यांनी तिच्या वळखीच्या दाक्तेराक संपर्क केलो. मागीर थोड्यांनी तिचे सांगाता राती रावच्याची मांडावळ केली. मागीर थोड्यांनी दुसऱ्या दिसा तिका जेवणाची मांडावळ केली आनी थोड्यांनी तिच्या भुरग्यांक कॉन्टेक्ट करचें मांडावळ केली. अशें कात्रीन बायक वाड्या घरां आनी शेजारचीं अक्रिस्तांव पुरा कुमकेक आयलीं. 2 वा 3 दिसां उपरांत तिजीं भुरगीं आस्पत्रेक येता आसतना कात्रीन बायाचे बोवारी सगळो वाडत वा सगळी ती फिरगज म्हणल्या बरी थंय आसली. तिच्या पुतांक धुवांक सुणांक नातरांक हें पळोवन भारी अजाप जालें. आमी घरा नाव तरी आमच्या आवयक केदें व्हडलें कुटुंब आयलां पळोवंक आनी तिची जतन घेवंक. पळया कात्रीन बायाचें कुटुंब ल्हान आसलें. पोत धुवो सुणो नातरां. पूण आतां तिच्या बेड्ड्या भोंवतणी कात्रीन बायाचें कुटुंब व्हडलें जालां. सगळी फिरगज तिचें कुटुंब जालां. कात्रीन बायाच्या कुटुंबाची मेर परी ती व्हडली जाल्या. पळया आमी जल्मोन ल्हान व्हड जाल्लें आमचें कुटुंब रक्त संबंदाचें कुटुंब तें देवाचें आमकां व्हडलें एक बेसांव. पूण हें कुटुंब आनीकी व्हड्ड जाता आनीकी विस्तार जाता. तें आमचें देवाचें व्हडलें बेसांव म्हण येत की. कुटुंब म्हळ्यार फकत आमचें रक्त संबंदाचें मात्र न्ही. तें वाडोय जावं पुरो, ती फिरगजय जावं पुरो, ती समाजय जावं पुरो, तें राष्ट्रय जावं पुरो, तो सगळो संवसारय जावंक पुरो. कित्याक सगळो संवसार रचुल्लो कोणें? देवान. तर आमी सगळीं कोण? देवाची भुरगीं. देव कितले आहात? एक. तर एक देव जाल्यार आमी सगळीं ताचीं भुरगीं जाल्यार एकामेका आमी भाव आनी भयण. तर आमचें कुटुंब व्हडलें. देखून संस्कृतांत एक सांगणी आसा, वसुदैव कुटुंबकम. वसुदा म्हळ्यार संस्कृतांत सगळी भुमी. इवा म्हळ्यार एकच. कुटुंबकम म्हळ्यार कुटुंब. सगळी भुमी सगळी पृथ्वी एक कुटुंब. आनी तातूंत सगळीं देवाची भुरगीं आनी सगळीं ती आमकां एकामेका आमी भाव आनी भयण. उरलो पुरो व्यत्यास तो मनशान केल्लो. आमी कुटुंबाचो सांदो म्हूण दाखोवन दिवंक आमी आमच्या कुटुंबांत जल्मल्यार पुरो. आमची आवय, आमचो भाव, आमची भयण, आमची व्हडली माय तें बरें सांगूंक आमकां प्रूफ जायचें म्हणना पावता. पूण आमच्या समाजांत आमच्या राष्ट्रांत आमी त्या कुटुंबाचें सांदे म्हूण दाखोवंक आज मस्त डॉक्युमेंट जायचे म्हळ्यार आनी आसलीं खंयचीं जायना म्हणटात. आतां आधार कार्ड आसलें, इलेक्शन ID आसली, पासपोर्ट आसलो, तेंय पावना म्हणली आतां एक गंभीर आतां भें उब जालां. सगळी समाज आमचें कुटुंब म्हणटालें हांव काल पोर. देखून आमी सगळीं आमी तांच्या घरा येताले, ती आमच्या घरा येतालीं. क्रिस्तांवांच्या घरा पिकीर नासतना बसतालें हांव, जेवतालें हांव. आज दिल्ली समाज म्हणटा तुमी तुमचे इतल्याक रावा, आमी आमचे इतल्याक रावता. तुमी आमगेर येनाकात, आमी तुमगेर येना. तुमी आमच्या जात्र्याक येनाकात, आमी तुमच्या जात्र्याक येना. तुमी आमच्या फेस्ताक येनाकात, आमी तुमच्या फेस्ताक येना. तुमी तुमचे इतल्याक, आमी आमचे इतल्याक. पळय समाजान ती कुटुंब म्हणल्या की एक भिरांत उब जाल्या. तशेंच सगळ्या आमच्या कुटुंबांत जाल्यार तशेंच एका काळार अविभाजीत कुटुंब, जॉयंट फॅमिली म्हण आसलें. भोवशा आमच्या आबाच्या काळार आसतालें. सक्कड बाबाव, सक्कड भोवण्यो, पुरा सुणो सगळीं एकाच कुटुंबांत आसलीं. एकाच मडकेंत रांदतालीं, एकाच कुंडल्यांत रांदतालीं, सक्कडां सांगाता जेवतालीं. व्हडलें कुटुंब. दीस वेता वेता वातावरणाक लागून, दुसऱ्या दुसऱ्या वाडावळी लागून कुटुंबां ल्हान जावन आयलीं. घोव, बायल, आवय, बापूय आनी भुरगीं जालीं.
उपरांत आनीक एक कुटुंब ल्हान जावन आयलें, घोव बायल आनी भुरगीं मात आवय बापिल्लीं भायर. ताजे उपरांत कुटुंब आतां आनीक एक ल्हान जावन आयलां, घोव आनी बायल, गरज पडल्यार मात्र भुरगीं. आतां आनीकय ल्हान जावन आयलां, कात जाल्यार उपरांत घोव विंगड बायल विंगड, जाय जाल्यार मात सांगाताय आमचें, भुरगीं नाकात. पेट्यांक आनी माजरां बसल्यार पुरो, ती जाल्यार बरें करून आयकतात, भुरगीं आयकनात. आज असली परिस्थिती कुटुंबाक जाल्या, घोव विंगड बायल विंगड भुरगीं नात आनी कुटुंब म्हणटा. असली परिस्थिती आमच्या बोवारी आसतना मिसाक आयिल्ल्या आमकां आयचें वाचप पळया, भोव अपुरबायेचो संदेश दिता. जेजू आमकां म्हणटा, येया तुमी सगळीं, व्हडल्या एका दैवीक कुटुंबाचे सांदे तुमी जायचे. तुमच्याच कुटुंबाचे सांदे जायचे पयलें, रक्त संबंधांचे सांदे. ताचे की ती कुटुंबाची ती मेर, कुटुंबाची ती परीद व्हडली करचे, विस्तारायचे, व्हडलें कुटुंब जावंक येया म्हणून हाच्या वंजलाच्या वाचपान आमी आयकलें. जेजूची आवय आनी भयण, भाव आनी भयण आसतलीं, वा कजन्स ती पुरा. भाव म्हळ्यार कजन्स. आज आमी कितें बापूचे पूत मावशेचे पूत म्हणटा म्हळ्यार तांकां पडटा भाव. देखून ती पुरा मेळोंक जेजूक आयलीं. कित्याक मेळोंक आयलीं? मार्क वंजलिस्ट आमकां सांगता, लूक वंजलिस्ट आमकां सांगता, जेजू इतलें काम करतालो की ताका पुरसोत येत नासली जेवंक, चड काम जालें, बिजी. उपरांत तो वंजलिस्ट म्हणटा, ताका तकली फिरवल्या म्हणालो लोक. ना जाल्यार आचार्याचें काम करचें सोड न्हू, आवय सांगाता रावचें सोड न्हू, वो आवयक सोड न्हू, सुवार्ता परगट करूंक गेला. तो वळचें चिंतप आमी आपाड मोती उडा साडीचे. तो कार्पेंटर बाय बर्थ, बाय वोकेशन, ताच्या जल्मान तो. देखून तें काम सोड न्हू, वो 12 जाणां सांगाता घालून सुवार्ता परगटूंक गेला, हाची तकली फिरवल्या. ताणें चिंतलें, देखून हाका कितें करचें, हाका रेस्ट जायचे, हाका घरा आपण व्हरचें, हाका रेस्ट दिवया म्हूण सांगून जेजूची आवय मोरी आनी ते भाव व्हरोंक येता आसतना हांगा जागो भरला, भितर वचोंक जायना. जेजू एक राब्बी म्हळ्यार सुदेव धर्मान शिकोणदार तो शिकयता आसतना लोक इतलो भरलो की तें भितरचें बरी ना. देखून ती कितें करता, ती भायर रावतना कोण एकल्याक खबर दिली तुजी आवय आनी भाव आयल्यात म्हणटाना जेजू हो संदर्भ उपयोग करणं, हे विशेष सत उगडापें करता. कोण म्हजी भाव, कोण म्हजी भयण म्हणटाना ही आवय वो भाव भयण ती म्हजी भाव आवय भयण न्ही म्हणना जेजू तांकां गौरव दिवचे बराबर वर्तें एक सर्गीचें सत तो उगडापें करता. तो म्हणटाले कुटुंब म्हळ्यार रक्त संबंधाचें कुटुंब मात्र न्ही, तें सारकें, तें वय. ताचे कितें परिधी आनी की व्हड जायचे. देखून हांगा आसात म्हजी भाव आनी भयण, ती कोण म्हजी शिकोण आयकोंक आयल्यान पळय, ल्हाणां व्हडां मालगडी म्हातारी तरणाटी, शिकपी अशिकपी, जुदेव आनी अजुदेव, जंतिलां ती पुरा सगळीं म्हजें कुटुंब. ह्या कुटुंबाची ही सगळां तुमी सांदे जायचे. आमी तुमी सगळां एकामेका भाव आनी भयण, सगळां तुमी देवाची भुरगीं. ह्या वेळार म्हणलें मात्र जेजू न्हू, मातेवाच्या वंजलांत अध्याय 20 आनी 3 वाक्य 8 आनी अशें म्हळां, तुमकां आसा राब्बी एकलोच, तुमी समेस्त एकामेका बाबाव. तुमकां आसा बाप एकलोच, तो आसा सर्गार. मातेवाचो वंजल अध्याय 20 आनी 3 वाक्य 8 आनी वाक्य 9. उरलें पुरा जात कात मत धर्म संस्कृती भास हें पुरो मनशांनी केल्लें. देव म्हणटा व्हडलें कुटुंब आसचें, एकच देवा बापान रचलें. ह्या कुटुंबाचें सांदे जावंक जेजू आज आमकां आपयता. आमी जल्माणे दळत आमच्या कुटुंबाचे सांदे, पूण दैवी कुटुंबांत वांटेली जावंक जेजू आमकां आपयता आसतना 2 रितीन आमी सांदे जावयेत जेजू आज आमकां उलो दिता. पयलें, दैवी कुटुंबां सांदे जावंक आमी पवित्र स्नान खाणगेचे. आमी सगळ्यांनी पवित्र स्नान खाण गेलां. देखून आमी जेजू क्रिस्ताची, आमकां क्रिस्तांव नांव दिलां आनी आमचें नांव त्या रेकॉर्डान बरयलां. आमी पवित्र सभेचे सांदे. पूण जेजू आज म्हणटा तितलें म्हळ्यार मात्र पावना. वय आमी पवित्र स्नाना वरवीं जेजूची भावणां जाल्या. गालातकारांक बरयलें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 14, 20 आनी 8 आमी अशें वाचता, तुमी समेस्त भावार्था मरेपात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं. पवित्र स्नाना तुमी क्रिस्ताक नेसल्यात. तुमचे मदें कितेंच भेदभाव ना. तुमी समेस्त जेजू क्रिस्तांत एक. आनी अशें पवित्र स्नान आमी एक जाल्यार ते आमी कार्यागात करतना विशेष रितीन जियोंक आसा. 3 संगती आमी करूंक आसा. पयलें, एक जाल्यार आमी सगळ्यांनी ह्या मेजा बावारीन जेवणाक येवंक आसा. जेजू क्रिस्ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मीस सुकोवंक ना. कुटुंबाचे सांदे म्हणटाना कुटुंबाच्या जेवणाचे मेज आसा. मेजाच्या बोवारी जेवणाक मेळोंक आसा.
देखून सा पावल कोरिंथांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 10 वाक्य 17 म्हणटा आमी सोमेस्ता एका कलसींत आनी एका उंड्यांत वांटो घेता. हे पयलें भावान आनी भयणी आनी देवाच्या भुरग्यांनी जेवणाक सांगाता मेळजे. दुसरें हाच्या वांजरांचे जेतून म्हळां कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची खुशी करतात ती म्हज्या कुटुंबाचे सांदे. म्हाका सोमया सोमया म्हणून उलो केल्यार पावना. कोण म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो. मातेवाचो वंजेल अध्याय 7 20 वाक्य 20 आनी 1. आनी तिसऱ्यान जेतून आमकां शिकयलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मौनान सगळ्या तुज्या सक्तेन देवाचो मोग कर आनी तूं जो करता तुज्या पेल्याचोय मोग कर. मातेवाचो वंजेल अध्याय 20 आनी 2 वाक्य 30 आनी 57 वाक्य 40. असे 3 संगती पाळतना आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुटुंबाचे आमी सांदे जाता. पूण जेजू आज आनीक एक मेट मुखार तर म्हणटा आमकां आनी एक व्हडलें विशाळ चिंतप आमकां दिता. आमी जल्मोन कुटुंबाचे सांदे, आमी पवी स्नान काण घेवन सगळ्या पवी सभेचे सांदे पावना, आमी सगळ्या संवसार म्हणल्या विस्तार संवसाराचे सांदे जाय जाय. एक बाप आमकां आमी सगळीं ताका ताची भुरगीं भाव आनी भयण म्हळ्यार पवित्र स्नान घेनातलेल्या सांगाताय थोड्या फावटी आमचो संबंध विस्तार जे इंग्लिशान म्हणटात मेंबर्स ऑफ दी एक्सटेंडेड फॅमिली. मेंबर्स ऑफ दी एक्सटेंडेड फॅमिली म्हळ्यार विस्तारलेल्या कुटुंबाचे आमी सांदे जावचे. कशें तांती 3 विद्यानां. तो तरणाटो तो गांव बेंगलोरचो अस्वस्थ जालो. ताची म्हळ्यार कोणी ना. ताका आस्पत्रेत दाखल केलो. ताका बरी चिकित्सा दिली. ताका सदां जेवण अन्न दिलें. आनी हो म्हणटा म्हजी म्हळ्यार कोणी नात. तुवें म्हाका आस्पत्रेक आपोवन हाडलें, चिकित्सा दिवयली, तुमच्याच भुरग्या बरी म्हाका पळयलें. आनी ताच्या कुटुंबाचीं आयलीं आनी ती म्हणाली आमच्या भुरग्याक तुमच्याच कुटुंबाच्या सांद्या बरी पळयलें आनी मुखार हो आमचो भुरगो आमचो मात्र न्ही तो तुमचोय तुमच्याच कुटुंबाचो सांदो. मेंबर ऑफ दी एक्सटेंडेड फॅमिली. कोण गे गांव कोण गे तरी ताका खूब मोग दिल्ल्या वरवीं आदार दिल्ल्या वरवीं तो आमच्या कुटुंबाचो सांदो जालो वा आमी ताच्या कुटुंबाचे सांदे जाले. हांव बरो समार्यागार पळय उडास काळा दी ओपार त्या जुदेवाक एका समार्यागारान खूब मोग केली आनी ते पळोवचे कितले फ्रेंड जाले गी एकामेका कुटुंबाचे कशे आदार जाले गी. एक्सटेंडेड फॅमिलीचे सांदे जावचे म्हळ्यार तूं कोणाक आदार दी. तुमकां तो अनुभव आसतलो. तुमी कोणाक एकल्या खूब मोग केल्ली आजून तुमकां तो संपर्कार आसा. आजी तुमकां मेसेज येता, आजी तुमच्या घरा येता, आजी तुमच्या फेस्ताक येता, आजी तुमच्या संभ्रमाक येता, आजी तुमकां वळख आसा. तो आमच्या कुटुंबाचो सांदो म्हण तुमी वळख करून दितात. दुसरें ताणें करच्या कामांत खूब मोग करची. प्रत्येक जाण सुवार्ता परगट करच्यांत. पोरण्या सोल्ल्यांत रायांचें दुसरें पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 8 ते 30 आनी 9. एलिशा प्रवाद्याक शुनेम गांवच्या स्त्रियेन रूम दिवन एक मेज दवरन एक खाटी तयार करन तेणें 5 शेताना जेवण दिल्लें. तिका भुरगो जालो ताच्या धर्मान. तो भुरगो अंतरताना जिवांत केलें. ताच्या कुटुंबाचो सांदो जालो तो प्रवादी. सुवार्ता परगट करतलो. आजून सुवार्ता परगट करतल्यांक तूं खूब मोग करताय तर तूं आनी तो कुटुंबाचे सांदे न्ही गे. चिंत्या एक बिसायब आसा. त्या बिसायबाक ड्रायव्हर आसा. बिसायबान करचें काम त्या ड्रायव्हरा करूं जाता जायना. पूण तो ड्रायव्हर बिसायबाक ताचें काम करच्यांत एक बळवंत खांबोणिंगी एक पाद्र्याब आसा एक विगार आसा. ताका एकलो रांदपी आसा. पाद्र्याबाचें काम रांदपी कुक्का करूंक जायना. पूण तो रांदून वाडल्या वरवीं पाद्र्याबान करचें काम तो इनडायरेक्टली करता की ना. एका हॉस्पिटलांत एक डॉक्टर आसा, एक नर्स आसा. तांकां खूब मोग करूंक एकलो वार्ड बॉय आसा, वार्ड स्त्री आसा. नर्सांनी करचें काम ताका करूंक जायना, डॉक्टरांक करचें काम ताका करूंक जायना. तरी आमी म्हजें सांगात आमकां रांदून वाडूंक एक दादलो आनी स्त्री आहात, घोव आनी बायलात. आमी ना केदींच नांव आणा पयल्लें ना. आमी आनी म्हजें सांगात शेमी आसतना पोवन्यांत अण्णा अक्का तो कसो आमचो अण्णा जावचो म्हज्या कुटुंबाचो येतो. धाट्टू भाये म्हणून व्हडल्यान जाप दिता तो कसो अण्णा जालो. आमकां रांदून वाडन आमच्या मिसावांत मोठो आदार दिवन तो आमचो अण्णा जाला. ती आमची अक्का जाल्या. हॉस्पिटलाक वसा हरी एक नर्स त्या वार्ड बॉयाक कशें आपयता कशें आपयता. अण्णा
अक्का तो धाकटेर जाल्यार तो वाडबायाची कुमक जाल्यार अण्णा म्हणटा, अक्का म्हणटा. कोण गी अण्णा तो, कोण गी अक्का ती. मावेकरच्या खामांत ती म्हाका कुमक करता, तो म्हाका कुमक करता. म्हज्या एक्सटेंडेड फॅमिलीचो म्हाका एक सांदो जाता, म्हाका एक आदार जाता. देखून सांव पावलो पिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 1:7 अशें म्हणटा, हांव बंदेंत आसतना म्हज्या सुवार्थ प्रसार कामांत म्हजे संगी तुमी वांटेली जाल्यात. वो तें जायलां आसा आनी वो भायर आसल्या म्हणटा तुमी सुवार्थ प्रसाराच्या कामांत वांटेली जाल्यात. देखून तुमी सक्कळी म्हाका चड मोगाची. कोणी एक सुवार्थ परगट करता ताका एक कॉप शेळें उदक दिल्यार तुजें इनाम सुपचें ना म्हणलें जेजून यस्स खातीर. आनी तिसऱ्यान कोण पळय सुम्यान केल्लें काम सतान नितीन मोगान करता, तो एक्सटेंडेड फॅमिलीचो सांदोत जावं पुरो. कोण सतान जियेता, कोण नितीन जियेता, कोण एकीनपणान जियेता, कोण देवाक मानवता. चिंतया तो एकलो अंगडीगार सतान न्याय नितीन काम करता. तो एकलो पुलीस सतान नितीन काम करता. ती एक टिचर सतान नितीन काम करता. तो एक वकील जेजूबरी सता नितीन काम करता. तो एकलो इंजिनियर सतान नितीन काम करता. तुवें घरची स्त्री दादलो सतान नितीन काम करता. तूं कोणाचें काम करताय? जेजूचें काम करता. तर कोणाच्या कुटुंबात सांदो तूं? जेजूच्या कुटुंबाचें सांदो. कित्याक सांजुआंवच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2:20 अशें म्हणटा, नितीन जियेता तो हरी एकलो देवाचो पूत देवाची धूव. नितीन जियेता तो हरी एकलो देवाचो पूत वा देवाची धूव. तें तर भावांनी भयणी आमचें कुटुंब देवन आमकां सांदो केल्ल्याक देवाक अर्घ दिता आसतना फिरगज म्हणल्यार कुटुंबांत, पुवी सभा म्हणल्यार कुटुंबांत पुवी स्नाना मारीपात आमकां सांदेपण दिवन मिसाच्या बलिदानाक येवन देवाची खुशी कर, देवा स्तनपेलाचो मोग करूंक फावो केल्यार अर्घ दिता आसतना एक्सटेंडेड फॅमिलींत आमी सांदे जावंक आमचो आदार दिवया. सतान आनी नितीन जियेवया. सांगातास ती सुवार्थ परगट करच्या कामांत कोण आसात पळय तांकां आदार दिवन देवाच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक आदार आमी मागया.